सिल्वा उतरां सांगपाक. सगळ्यांक हाजीर आसल्याक देव बरी सांग जावन येता. पयलेच तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्या शॉर्ट नोटिसाचेर फकत एक SMS धाडून आनी तुमी सगळीं हिंगा एकठांय जाली म्हणून. जायत फावटी हांव खंय तियात्रांनी बी चीफ गेस्ट रावपाक गेलो सदांच सांगता, एक 40-50 वर्सां आदीं आमचे तियात्रिस्तांव, आमचे कांतारिस्तांव वा बरोवपी जावं ते सदां म्हणटाले 50 वर्सां आदीं त्या टायमाचे आमचो फकत म्हाका दिसता 5 ते 6 लाख आहलें गोंयचें पॉप्युलेशन. ते म्हणटाले आमचें गोंय सांबाळपाक जाय, आमचें गोंय भांगराचें गोंय, एक दीस आमचें गोंय काबार जातलें म्हणटाले. ते तेन्ना सांगताले 50 वर्सां आदीं. पूण आमी ते कॅर घेयलो ना. आमी कोण वेचून काडले तेमी कॅर घेयलो ना, लोकांनी घेयलो, आमी रावले. आनी सुसेग आतां 50 वर्सां आदीं म्हणटा तेन्ना सांबाळूंक ना म्हणून आयज सुसेगाद आमचें गोंय काबार जावपाक पावलां. आनी आयज ते 50 वर्सां आदीं उलयताले ते आमकां दिश्टी पडटा कित्याक जालां तें. सो तेन्ना आमी कॅर करूं ना, तेन्ना करूं ना म्हूण आयज आमकां घडोवन येता. सो आयज तेन्ना म्हणटाले गोंय सांबाळपाक जाय. आयज क्वेश्चन येयला. आतां थिंगा किसन आहलो आमचो डायरेक्टर, तेणें ती आतां गोंय कोण सांबाळटलो. पयलीं म्हणटाले गोंय सांबाळपाक जाय, आतां कोण सांबाळटलो. आतां क्वेश्चन प्रॉब्लम येयला, ते क्वेश्चन येयला आनी गोंय कोण सांबाळटलो. आख्खें गोंय कोण सांबाळटलो. म्हाका दिसता आख्खें गोंय सांबाळटलो जाल्यार सोंपतें एक बरो जावपाक ना. सोंपत्यान वचोन गोंय सांबाळपाक जायना. हांव म्हणटा गोंय सांबाळटलो जाल्यार एक एक गांव, एक एक विलेज आहा आमी सांबाळ्ळे जाल्यार ते आख्खें गोंय सांबाळटा परत. आयज प्रॉब्लम आहलो सोंपत्यान जायते दुसरे गांवचे आहाय कित्याक हो मुवमेंट दुसऱ्या गांवां वचपाक. आनी तेन्नाच एक एकट्यान आपली विलेज आपलो गांव सांबाळ्ळो जाल्यार आख्खें आमचें गोंय सांबाळपाक जाता. कित्याक आयज सोगटे गांवांनी चयल्यार एक एक प्रोजेक्ट येता, एक एक प्रोजेक्ट येता आनी सोगटे काबार गोंवार काबार जाता ते आमकां दिश्टी पडटाय. आयज आमी सांबाळटो जाल्यार एक एक गांव कितको सांबाळटो जाल्यार आयज एक प्लॅन आसपाक जाय. एक प्लॅन आसपाक जाय जे गांवांत आमचे विचून काडलो आहाय. 5 मेंबर आहाय, सरपंच आहाय, जिल्हा मेंबर MLA आहाय, तेज भाशेन आमचे एक्टिव्हिस्ट आसतात, आनीक एक मनीस शिकलेले आसतात, ताका एकठांय घेवन एक प्लॅन करपाक जाय. ताकाच लागून एक फावटी आमी गव्हर्मेंटान 2021 प्लॅन करता तेन्ना गांवांत धाडलो. गांवांत धाडून सगळे पंचायतान धाडून सगळ्या लोकांनी आपल्याक जाय तसो प्लॅन केलो. खंयच्या दोंगरार हात लावपाक जायना, खंयची शेतां फुगोवपाक जायना, खंयचे न्हंयत हात लावपाक जायना, खंयच्या लुगरार कितलो FIR आसतलो, कितले गांवांत वस्तर वायट आसतले, हे सगळे प्लॅन करून ओरिजिनल प्लॅन 2021 प्लॅन काबार जालो. तो काबार जालो पूण तेजे मुखार गेलो ना. आनी तो जीव दवरपाक तेमी कितें केलो, वले 16B हाडलें, तेजे उपरांत तेमी 17(2) हाडलें, आतां 39A हाडलें. ते कित्याक फकत तांकां जीव दवरपाक. आयज ही एमेंडमेंट हाडीत आसतात आनी आयज दिसती पडटा सांगपाक कितें जाता एक एक गांवां एज्युकेशन जाता जाल्यार हे आतां ही एमेंडमेंट हाडून एक एक गांवांचो लोक झगडा पडटलो. हें बॉम्ब जातो जाल्यार एक एक गांव झगडो परस एक एक रस्त्यार येयलो परस आयज हो मुवमेंट आमचो स्टार्ट केल्लो लोकांक हो रिजनल प्लॅन फायनल करपाक. हो रिजनल प्लॅन फक्त जावपाक जाय गव्हर्मेंटान पंचायतान धाडून पंचायता लोक सांगतात, गांवचे लोक सांगतालो तांकां रस्ते कितले जाय दोंगर हात लावपाक जाय. तेन्ना आमकां कळटलें जो आमी रिजनल प्लॅन नवो करता तो फायनल जावपाक जाय आनी तो 10 वर्सां पासून थोडे हात लावपाक जायना. मोद्यांनी एमेंडमेंट हाडपाक जायना. तेन्ना आमकां कळटलें की गांवांत खंय डेव्हलपमेंट जावपाक जाता, खंय डेव्हलपमेंट जावपाक जायना तें. सो आयज हांव जाणा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज हेचे एरियांत जायती एक्टिविटीज आहाय. एक फुटबॉल मॅची चलता, 2 गडे आमचे चर्चा नोवेनाय चलता. आतां आमची चिंचोली मीस जाली थिंगाय सायबिणी भायर सरपाक हांव जाणा लोकांक जाय तो येवपाक मेळना. पूण तुमी टायम काडून येयले म्हणून हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव मागता आयज हो मुवमेंट आमी सुरू केला कित्याक मेन म्हणचो रिजनल प्लॅन. हांव जाणा आयज तुमकां इतलो मोग गांव म्हण तुमी येयले हेच भाशेन दुसऱ्याय गांवांत
असो मुवमेंट जालो जाल्यार गव्हर्मेंटाचे पेज येतलो, गव्हर्मेंटान कन्सिडर करपाक पडटलें आनी आमकां रायट आमचो रिजनल प्लॅन आमकां करून दिवपाक पडटलो न्यू. तेच भाशेन आयज हिंगा स्टार्ट जाला ते भाशेन हांव मागता ते हिला ते भाशेन जॅक्सनाक सांगला ते भाशेन दुसरे कडेन येतले, दुसरे भाशेन हिंगा तुमी अश्यो मिटिंगी करच्यो, आमी येतले, आमच्या बरोबर कोणाक येवपाक मेळटा तेय येतले आनी हे मुवमेंट आमी मुखार व्हरया आनी हो रिजनल प्लॅन आमी फायनल करूया. आमचो आयज हो मिटिंगेचो हो हाडला तो कित्याक तुमी जाणा आसा तूं म्हणटा तूं एमएलए आहा तुज्यान झगडो जाता पूण आमी एमएलए फकत 7 जाय ते 33 आय अमेंडमेंट ते इझी तेगे पास जाताय कितले बोवाड जाल्यार असेंब्ली बोवाड एपोज पासून गेले तेजी पास जाता इथे मी अमेंडमेंट देशान कोण हाडले ऑर्डिनन्स हाडटा ते आता 2.5 आसात ते 2.5 लावले पूण जेन्ना पयलो तेन्ना 2010-11 मुवमेंट जाल्लो रिजनल प्लॅन 11 बंद उडयलो ते भाशेन मुवमेंट जावन दी सगळे एकठांय जावन दी मुखार वचती आनी हो ओरिजिनल प्लॅन हो 2021 आता स्क्रॅप करचो तो फ्रीज करून दवरचो आनी नव्या एक 2035 प्लॅन करचो. तेज भाशेन जी आता 39-2 हाडला 17-2 आनी 39A हाडला तेय स्क्रॅप करचे हय सेटलमेंट आनी 2021 ताकाच परमिशन दिवची तितलेच जाता हे आहा ते मी दिवचे न्हू म्हणून हे आमचे डिमांड आसता.